Welcome back to Incoa News. Martial villagers and devotees under the banner of Devi Navdurga Pratishthan have decided to approach the Supreme Court against the High Court verdict favoring the Mahajan rights over the Navdurga temple. They demand equal rights, declaration of temple as public and permanent retention of old idols. Villagers rallied with slogans pledging unity in their fight. आमच्या मरते आमच्या जय कोणत्या नारा सोड चला आमच्या श्री नवदुर्गा माता की जय आमची मूर्ती आमच्या जय आमच्या देव आमच्या जय आमची मूर्ती आमच्या जय आमचे देव आमच्या जय आमचे हक्क आमच्या जय म्हाका एक अनुभव येयलो म्हाका खूप वर्सां पयलीं म्हाजनांनी कंप्लेन करून फोंडा पुलीस स्टेशनार गेलें म्हाका कांय खबर नाशिल्लें फोंडा पुलिसीन कितें आसता तें पण ज्या वेळी हांव म्हाजे गांव वाड्याकार सगळे म्हाका साथ दिवन गेली तेन्ना हांव नर्वस जालें पण हांव मात्र म्हाजे कडेन आशिल्लें ताणें म्हाजी कंप्लेन केली तो फाटल्या दारांसून येवन सायबा फुड्यान बसलो आनी खूब म्हणलो ही बाय देवळान येवन अंधाधुंदी करता जाल्यार सायबान एका दुकान सांगलें ही बाय अंधाधुंदी करता ती मेंटल म्हणून प्रूफ कर म्हणून पण तो कांय बेजारलो ना वयल्यान त्या सायबानूच ताका हें केलो फाटल्या पांयासून फाटल्या दारांसून गेलो कित्याक भंय आसा मनान म्हणून आयज सगळ्यांनी आमकां फुडें काडून ह्या गांवच्या लोकांक फुडें काडून ह्या ब्राह्मणांनी आमकां एक आमच्या प्रत्येक वाड्यांनी गेले आनी म्हळें आमी फुडें सरप जाय लोक येयले फुडें तेंच्या खातीर न्हू देवी खातीर पण आमकां हें नाशिल्लें तें कुटी निती करून त्यांचो फायदो करपा खातीर लोकांचो यूज करता म्हणून डिवायड एंड रूल पोर्तुगेजांनी केल्लो तोच यूज करता अजुनी आतां ते सामील जावन म्हणटा आमचे देव माजनाचे देव म्हणजे आमी कोणाची आमी बाळगां कोणाची हे देव मडकयकाराचें न्हू देशभराचें आसा देशभरांत हे आसा भक्तगण आसा मागीर ती देवी तेंची कशी तेंची देवी कशी अजुनी हांव विचारता पुर्तुगीज काय अमूलदार कायदो आसा पळय तो खूब पयलीं हें जालो पण त्याची हे आतां कितें आमकां जाय जे म्हाजन आसा पळय ते स्वता देवीचेर हें ना कुळावी ना मागीर तें म्हाजन जालें कशें इतकी वर्सां जालो आमचो ग्रामस्थ आमदार एक शब्द उलयना तो ह्या 15 दिसांक उलयलो तो सांगता ह्या भुरग्यांक खबर ना आयज आमगेले भुरगे खंय खंय शिकून मोठे जाले फुगोन सगळ्यांक न्याय आसा कायद्याचो हांव एकूच त्या आमदाराक विचारता इतके वर्सां ताणें एकदांय उलोवना जर आमचो हें करूं ना देवी बद्दल ह्या वर्सां
आनी कॉम्प्रोमिजो पोर्तुगीज कायदो अजून आनी पोर्तुगेजांना मुक्त जावना मुक्त जावपाचे आहा आनी तो लढो वडकेच्यान सुरू जाला मुक्त करपाक नवोदयेचे देऊळ देवते मुक्त करपाक आनी ह्या मुक्त आमी करतले उद्या करतले फाटी पोहोचना फुडें वयतले आनी हे तुमच्या हातान वयतले तुमचो आमचो जाप एक जाप आसा एक गुट आसा ह्या गुटी भायर आमी कशें वयचना जाता तें जावं आमचें देऊळ आमकां जाय आमची मुर्ती आमकां जाय आतां ना जाल्यार तें नाच ना हे लक्षात दवरा मोडकयच्यान उजो पेटलो आनी मोडकय पावोवपाचो ना मोडकयकार पावोवचे ना कोणाक जाता तें करा आमी फुडें वयतले मेल्यार सुद्दां 4 जाणांक घेवन वतले एकटो वचना हे लक्षात दवरा मोडकयकार एक मुरारी हे भावी भक्त उलयता हांव उलयता हो देवतेचो उलो वता तुमकां मारलो देवतेचो उलो हो म्हाजो उलो न्हू आमी फुडें देवते खातीर लक्षात घेया 4 एक म्हाका दिसता 4 जाण बसलेले 4 जाण तुमकां सांगता स्टोरी अशें फुडें चल्ले ते 4 जाण बसलेले धगाक देवळा कडेन धगाक वचून इशू जालो आनी एक भट घेवन येयल्ले इशू आमी घेवन येनासले आमी फुडें सरोनासले हे भट फुडें चल्लेले आनी भट फुडें चल्लेले कॉम्प्रोमिजो घेवन ना देवतीची मूर्ती ना कसलो हक्क आमकां कांयच खबर नासले जात्रेक एकदांच वयताले तांकां वळखल्यार पांया पडटाले घरा वयताले कोणूच आमचो भितर वचनासले जावं कसल्याच उत्सवाक वचनासले बाकीचे खबरूच नासले कुळावी वयताले आपलें काम करताले तांकांय केन्ना मेळनासलो आमी वयताले घरा वयताले हेंच्यांनी आमकां फुडें काडले म्हाज्या बरोबर म्हाजे साथीदार अजुनूय आसा हेंच्यांनी फुडें काडले कॉम्प्रोमिजो घेवन जो देवस्थानाचो कायदो रुल्स एंड रेग्युलेशन हो पोर्तुगीजान बरयल्लो हे घेवन आमचे कडेन घोट येयले आनी भटांनी आमकां सगळ्या वाड्यार व्हरले प्रत्येका फुड्यान येयल्या 10 जाणां फुड्यान येयल्या थोडे 10 जाणां आमकां धांवडयले ह्या भटा खातीर आमी सगळो सपोर्ट गांवकारांनी सपोर्ट दिलो सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो पूण हे आयज आमचे पडटाले हेंच्यांनी आमकां चालू सुरू जातना सांगलेले आमकां कांयच नाका जो पर्यंत ऑर्डर जाता तो पर्यंत आमकां कितेंच नाका आमी तुमच्या बरोबर सगळे देवते बरोबर म्हणून आयज देवते बरोबर आमी आसा जाल्यार हे देवते बरोबर कित्याक ना आयज हे बांगड्या बरोबर कित्याक गेले कोणा खातीर गेले आनी कित्या खातीर गेले आयज तुमकां म्हणून जाय 10 वर्सां तुमी आमकां यूज करता यूज एंड थ्रो टिचींग पेपर गांवकार ग्रामस्थळावी सेवेकरी अशें तुमकां दिसता जाल्यार खंय समज आसा आनी हो खंय समज तुमचो फुडें विकतो आनी देवती विटोवन लायतली आजुनूय दिवो पळया सभा चालू जाली तेन्ना दिवो पेट्टालो आजुनूय तसोच पेट्टा देवती आमच्या फुडल्यान सगळ्या फुडल्यान आसा आमचो साथ दिवपाक आयज प्रमाण जनसमुदाय भायर बोललेलो आसा फक्त रावल्या देवते खातीर येयल्या आनी देवतेच्या उलो खातीर येयल्या आजुनूय भायर पळया तेच्या पेक्षा भायर कितलेशे लोक आसा आनी ते येयल्या देवते खातीर देवतेच्या उलो खातीर येयल्या आनी अशें तुमी येतले येवन कांय दुबावूच ना श्रीराम मंदिर त्याचे प्रमुख त्याने काढलेले तो स्टेप्साच्या वर चढलो आणि त्याने स्टेप्साच्या वर पावल्यावर सांगलं हे एक मोठे तीर्थस्थान आसा म्हण तुमकां वळखयकारांक हांगसर सोडून खंयच वचपाची गरज ना हे सत्य पुलिसी सांगता हे देव व्हडले देवतेक पावड आसतना तुमकां खंयच वचपाक गरज ना हे देवती तुमची सामकी सगळ्या तुमच्या बरोबर हे तीर्थस्थान देवतेचे येदे व्हडले आसा तुमकां खंयच वचपाची गरज ना आमी खंयच वचपाचें ना आजून जावपाचें आम्ही म्हणतो असा देवनी म्हणतो असा तो देवते गावला शंकराचार्य आमचो तेणे एक लेटर दिल्या देव तुका सांगता थोड्यांक खबर ना म्हणून सांगता तेतून तेंच्यांनी घातलें की देवतेक एका हाती क्रॅक गेला म्हणून तेणे बरोवन दिला क्रॅक गेला जाल्यार कांयच जायना जी मुर्ती लोकांक पावता लोकांचो भावार्थ तेजेर आसा प्रत्येक उलोवप ती पावता ती मुर्ती बदलपाची गरज ना हे सगळें कोर्टान घाल्लें आसा दुबावूच ना मुर्ती बदलपाची तशेंच सांगता कोल्हापूर आसा ती देवी ती सायंटिफिकली दवरलेली आसा ते कोर्टान गेले मागीर सायंटिफिकली दवरली ती सायंटिफिकली हे करून मुर्ती चेंज करूं ना ती मुर्ती तशीच आसा देवती आमची तशीच उरतली दुबाव ना आतां येयलो भटांचो विशय ते म्हाजने हे सांगता पळय आयज ना फाल्यां स्लॅब जातलो आमी सपोज 7 आसा न्हू आमी स्लॅब जातलो आनी तेन्ना मागीर तेका कळटलें 2 पांयाचेर व्हड्याचेर जे पांय दवरता तशें व्हडे बुडटा पळय ते कळटल्यान तेची आज परिस्थिती देवतेन आमकां दाखोवन दिली तेन्ना तेजेर नाल पडलो तेन्ना 2 पांयाचेर व्हड्याचेर पांय दवरपाचो ना एकलोच व्हड्याचेर जावंक जाय म्हणून
परिस्थिती कळटली तेका आमकां दाखयता म्हणटा ते दाखोवपाकूच उरतले ही पिपीरपटाक आड पयशे उलयता आमकां दाखयता म्हणून अरे 12 वर्सां 13 वर्सां तुम्ही केले आमची पिपीरपटा ती पळोवया मरे आमकां दाखयता म्हणटा तुम्ही पिपीरपटा 12 वर्सां पयलीं केले जाल्यार आयज केले जाल्या आणि तुम्ही पिपीरपटा गांवकार आमकां दाखयता म्हणटा अरे पिपीरपटा न्हू आमी असली पिपीरपटा खूब पयलीं पावून हांगसर कोण सोडा आमकां फरक पडना तुमच्या पिपीरपटाचो म्हणजे तुका कळ्ळें हांव कोणाक म्हणटा तो नांवां घेयना नांवां घेवपाक बरें जायना आमकां पिपीरपटा कित्याक ते नांवां घेता म्हणून सगळें बरें जायना दुसऱ्याचो इन्सल्ट करपाक बरें दिसना म्हणून नांवां घेता घेवन न्हू इन्सल्ट जातलो लज जातली खावान म्हणून नांवां घेयना नाल्यार देवी नांवां घेतलो नांवां घेवपाक कोणाक भिना आनी भिवचें न्हू कित्याक देवते खातीर फुडें सरलेल्या सत्या खातीर फुडें सरलेल्या आमची मुद्दे आमकां जाय म्हणून फुडें सरल्या आमचें देवूळ आमकां जाय आतां नाजाल्यार केन्नाच ना उलो कित्याक सांगता इतकी वर्सां जालीं हो मुद्दो कोणेच काडूं नासलो हो मुद्दो देवतेन काडला आनी सगळे प्रसाद ह्या भटांनी घेतलेले प्रत्येक गोस प्रत्येक प्रसाद ह्या भटांनी घेतले आनी ह्या प्रसादाचेरूच सगळे केल्ले आसा आमी आमचें कितेंच करूं ना प्रत्येक गोस मारतले सुद्दां आनी प्रसाद लायले आनी ह्या भटांनीच प्रसाद लायले आनी प्रसाद मागपी हांव सुदेशा चलपी आनी आमच्या बरोबर दिती न्हू प्रभोटा आपणे प्रसाद लायले आसा नाल्यार विचारा आनी प्रसाद कशे लायले तेवूय सांगता फाल्यां हांव प्रतिश्ठानाचो अध्यक्ष हांव फाल्यां देवते अध्यक्ष जालां प्रतिश्ठान आसा अध्यक्ष जाल्यार म्हाका मागपाचो देवळाचे वयर चडले फुडल्या मंडपाचे वयर 3 जाण चडले देवतना एक नळो फुटलो वन्नो नळो हांवें म्हणलें देवते पाव नळो फुटलो सायडीच्यान प्रशांत भोटिलो धारांतल्यान देवतेन 3 पोन्ने नळे मागून घेतल्या एक घाल म्हणून सकाळी देवतेन एक पोन्ने नळ 3 हाडून दिल्या देवतेच्या स्वप्नान गेली 3 नळे हाडून दी म्हणून देवतेक पयलींच कशें कळ्ळें नळे आमचे कडेन सुटलेले न्हू देवती आमच्या बरोबर आसा हें सिद्ध जाता अशें वेळेर खूब एग्जांपल आसा एक दोन म्हाजे कडेन एग्जांपलां भरल्या देवती आमच्या बरोबर आसा आज सुद्धा एवढे कोर्टान ऑर्डर जाल्यो तेंच्यांनी फक्त बांगणांनी देवूळ बंद करूया उत्सव बंद करूया नोटीसी इतक्यो पब्लीश केल्या तुमी कोण थकतले प्रत्येक पेपरार एकूच इश्यू देवूळ बंद करूया उत्सव बंद करूया जात्रा बंद करूया तेच्या भायर केन्ना इश्यूच जावना तुम्ही मुद्दाम पळोवया आनी आज सांगता आमी मूर्ती बदलिना आमच्या विहो तुमी मूर्ती बदलिना ग्रामवास कुळावी सेवेन आनी सगळे काम तुमी मूर्ती बदलिना करता कित्या खातीर विहोन कोर्टान फुडें वयतले म्हणून कोणी मूर्ती बदलून केन्ना दिवचे ना ही मूर्ती आमच्या खातीर उरल्या ग्रामवास कुळावी सेवेकरी भक्तगण तेंच्यांनी मूर्ती दवरल्या तुमी मूर्ती काडपाक